डिपार्टमेंट आनी सगळे हांवें लेटर केल्ले आसा. प्लस हांव रिक्वेस्ट करता विलेज पंचायत सांकवाड हे सरपंच पंच हांकांय हांव रिक्वेस्ट करता ही तुमी हें करपाक सेटलमेंट झोन करपाक दिवचे न्हू म्हणून हें ऑब्जेक्शन तुमी घालचें हें हांव तांचे लागीं रिक्वेस्ट करता एज एमएलए म्हणून. कित्याक जरी तर हे ग्रास रुटाचेर तांणी ऑब्जेक्शन हाडलें जाल्यार आमकांय बरें पडटा बाबा फॉलोअप करपाक. Leaving aside political affiliation, all should unite. अरे हो गरजेचो न्हू, जेन्ना ही आमकां रिसोर्सीस जे आसा ते आमकां गरजेची, ही आमकां सेटलमेंट करपाक नाका. आनी पर्सनल म्हणल्यार हें हांवें म्हाका दिसता 40-50 वर्सां पयलीं हांवें ते हांव थंय गेल्लो धाकटो भुरगो आसतना. म्हाका आमचो अंकल सांकवाडे आसतालो आनी आमच्या अंकला कडेन गोरवां आसलीं आनी तेन्ना म्हाका धाकटो आसतना 10-12 वर्सां आसतना म्हाका घेवन दोंगरार घेवन गेलो तेन्ना हांवें तें पळयल्लें. आनी हें जें कितें सेटलमेंट करपाक सोदता हें शॉकिंग शें सांगपाचें म्हणल्यार, कित्याक इतली ही आमची लेक आसा, ही लेक इतली वर्सांची म्हाका दिसता आमच्या पुर्वजांनी, म्हाका दिसता आमचे जे सिनियर आहाय तांणी तांकां खबर आसा, आमकां ते खबर ना ते इतली वर्सांची. आनी सडनली हे सेटलमेंट झोन करपाक सोदता म्हणल्यार हें कितें म्हाका हें कांय समजना. हांवें कितें केलां आतां जे डिपार्टमेंट आसाय ते सगल्यांक लेटर केल्ले आसा, जावं टीसीपी केल्ले आसा, पीडीए केल्ले आसा, पंचायताक सगळे हांवें एडी केल्ले आसा, पर्सनली एडी केल्ले आसा, सगळे जे पंच आसा तांकां सगळ्यांक एडी केल्ले बाबा हाचेर आमी कितेंय तर आमी सामान दवरपाक आमकां ही गरज आसा. आनी ही लेक जावन आसा आमची रिसोर्सीस जे आमचे गांवांनी असली रिसोर्सीस आसा म्हणल्यार आमी सामान दवरपाची आमची गरज. एज अ एमएलए हांव सदांच आसतलो कितें आमकां रिसोर्सीस हांव तुमकां खबर आसा आमचे कोर्ताली केसरवाड स्प्रींग आसा तिवूय डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लेली आसा. आनीक हें काम ऑलरेडी चालू आसा. बाकीचे आमचे जे WRD जे बाकी आमचे जे रिसोर्सीस स्प्रींग आसा तिवूय डेव्हलपमेंट जावपाचे आसा हाका. आनी बाकी बारीक बारीक जे आमी झोरे पळयले तेवूय आमी आरडीएचेर हांवें काम घेतलेलें आसा, तुमकां पयर मिडियार तुमी हाडलेलें आसा. अशें म्हाकाय जाय आमचे जे रिसोर्सीस आसा जे आमचे लेक आसा ते सामान दवरपाक. इतलेंच न्हय जे आमचे 3 आमच्यो लेक आसा, एक लेक म्हणटा ती आमची नावतान लेक आसा, तशीच आमची सांकवाडे बांदोडे थंयसर आसा. बांदोली ऑलरेडी आमी वेटलँड म्हूण हें केल्ली आसा, डिक्लेअर केल्ली आसा, हिवूय जावपाची आसा. खंयचे आमची वॉर्डान आसा ती तिवूय आमी वेटलँड करपाची आसा आनी हिवूय ऑलरेडी प्रोसेस चालू आसा वेटलँड करपाची आमची ज्वारी लेक. आनी हिवूय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान जाता तितले बेगीन वेटलँड करून आमकां लोकांक एक हें दिवचें, कितें वेटलँड केलें जाल्यार म्हाका दिसता की आमकां सामान दवरून आमकां बरें पडटलें.